कोंकणी राष्ट्रमान्यताय दीस हांव समेस्तांक परबीं दिता। गोवा कोंकणी अकादमी हांच्या उल्याक साथ दिवन आमी आयची कार्यावळ हांगा आयोजीत केल्ली आसा। एक आमी आतां प्रभात फेरी काडिल्ली आसा। देंपे कला आनी विज्ञान महाविद्यालय मिरामार पणजी तशेंच कोंकणी लेखक संघ आनी उक्ते मळब हाचे वांगडी सगळे हांगा हजर आसात। आनी तशेंच रोजरी उच्च माध्यमीक विद्यालयाची विद्यार्थी आमकां रोखडीच हांगा जोडपाची आसात। तर आयच्या दिसा जो आमचो राष्ट्रमान्यताय दीस आसा 20 ऑगस्ट 1992 हो दीस एक इतिहासीक घडणूक आशिल्ली। ही आमची कोंकणी चळवळ जी आशिल्ली, जी कोंकणी प्रजेचो आवाज 1985 ते 1987 अशे 555 दिसाची ही चळवळ, तातूंत कोंकणी प्रजेचो आवाज हाचे जे पुंडलीक नारायण नायक निमंत्रक आशिल्ले तांचे खातीर आमकां हो दीस पळोवपाक मेळ्ळो। आमचे कितलेशेच कोंकणी फुडारी आनी हांच्या खातीर आमकां हो आयचो दीस पळोवपाक मेळिल्लो आसा। आनी हांव सगळ्या लागीं मागतां की हो दीस असोच दर दिसा जे आमचे कोंकणी भाशेचेर जे संकटां येत आसात ती पयस वचूं आनी पयस वचपा खातीर आमची युवा फौज जी आसा ती एकठांय जाल्ली आसा। आनी हो आमचो एकचार असोच उरतलो आनी जे जे कोंकणीच्या आड वावुरतात तांकां आड घालपा खातीर आमची युवा फौज तयार जाल्ली आसा। तर हांव परत एकदां सांगता की कोंकणी भास मना मनात, कोंकणी भास संविधानात। देव बरें करूं। कोंकणी केन्नाच आमकां फुकट मेळूंक ना। कोंकणी खातीर दर दिसा आमकां झगडचें पडलां। म्हणटकच हालीं तर कोंकणीक नांवरुपा करपी जायते जाण तयार जाल्यात। आमी जाणटे जाले म्हणून कोंकणी सोंपची ना। आमचे भुरग्यांची फौज आतां उबी रावतली आनी कोंकणी घेवन फुडें वतली। जो जो कोण कोंकणीच्या आड येतलो ताका आड घालपाची सक्त ह्या भुरग्यां कडेन आसा आनी ते दाखयतले। हें तुमकां दाखोवपा खातीर आमी आज ह्या भुरग्यां बरोबर हांगा आयिल्ले आसा। कोंकणी संविधानान पावली तरी सुद्दां तिका त्रास करपाचें लोकांनी थांबोवंक ना। कांय 4 बोडकां आसात मेजून केन्ना केन्ना फोटोवान तुमकां सुद्दां खबर आसतलें 17 जाणूच दिसता। हांगा पळया कितले आसा ते। आज हे हांगा फक्त थोडे भुरगे आसात। हे पळय अजून भुरगे येत आसात, अजून रोजरीचे येवपाचे आसा। ही नवी तरणाटी पिळगी, हे भुरगे, हे यूथ दाखोवन दितले की कोंकणी हीच गोंयची भास, कोंकणी हीच राजभास आनी कोंकणी आमच्या काळजांत सदांच आसतली। जे कोण कोंकणीच्या विरोधान उबे रावतले ते हांगा सोंपतले, कोंकणी वाडत वतली। जय कोंकणी, जय कोंकणी, कोंकणी मना मनात, कोंकणी मना मनात। सर तुम्ही चळवळीत पार्टिसिपेट झाले, मान्यता दिवस मेळ्ळो, अजूनही किती डिफिकल्टी फेस करता तुम्ही? तुका सांगता अजूनही आमच्या भितरलेच कांय बुदवंताचे तोकल्यो वांकड्यो फिरतात, अजूनही फिरतात। गोंयाक राज्य स्टेटस मेळ्ळो कोंकणी खातीर, अजूनही राजभास म्हणून मराठीचो सहभाग करचो अशें मागतात। हे बरोबर न्ही, हे केन्नाच जावचें ना। कारण गोंयकाराक गोंयांत नोकरी मेळपाक जाय जाल्यार ताची भास कोंकणी आसूंक जाय। आड वर्णान सावंतवाडीचे भुरगे हांगासर येवपाक जायना आनी आमच्या भुरग्यां बरोबर कॉम्पीट करपाक जायना, कारण मराठी मागता ते ह्याच खातीर। हे आमकां पूर्णपणे खबर आसा। म्हणटकच कोंकणी हीच राजभास आनी कोंकणी हीच राजभास उरतली आनी कोंकणी हीच लोकभास उरतली। आमच्या भुरग्यांच्या भवितव्या आड येणाऱ्या खंयच्याच शक्ती आमी जिते आसा म्हणसर उबे रावंक दिवचे ना। आजच्या दिसा तुमचो युथाक कितें मेसेज आसतलो? राष्ट्रीय उबे रावात, जागे जायात, उबे रावात। कोंकणी हीच तुमची मायभास आनी कोंकणी हीच तुमची आस दवरात, कारण तुमचो फुडार कोंकणीच्याच खांद्यावर उबे रावन जावपाचो आसा, हे लक्षांत दवरात। थँक्यू। 29 जुलय 1985 हो दीस कोंकणीच्या इतिहासात एक टर्निंग पॉइंट थारलो।
त्या दिसा सावड्ड्या एक बसका जाली आनी तातूंत कोंकणी प्रजेचो आवाज हाजो जल्म जालो ताचे पयलीं आनी 29 तारखेक आमी पयलो मोर्चो व्हेलो कस्टम्स हावसा कडेन तेन्ना विधानसभा चलताली 555 दिसांचें आंदोलन खंयचें आमच्याच सरकारा आड आंदोलन करचें पडलें कारण तेन्नाचे जे सत्तेर आशिल्ले लोक ते कोंकणीक मान्यताय दिनाशिल्ले मान्यताय दिवपाक सोदिनाशिल्ले जेन्ना राजीव गांधीन तकलेर बडी मारली तेन्ना तांचे पांय पासून सणसणले 1987 4 फेब्रुवारीक कोंकणी राजभाशेचें बिल पास जालें आज अजूनय थोडे लोक कुसां काडटात ती कुसां तेन्ना काडपाची 87 सगळें सोंपलें आनी तेन्ना 3 मागण्यो आशिल्ल्यो कोंकणी प्रजेच्या आवाजाच्यो एक कोंकणी राजभास दुसरी गोंयांक घटक राज आनी तिसरी कोंकणी राष्ट्रमान्यताय 5 वर्सां तिश्टूचे पडले 20 ऑगस्ट हो दीस संसदेचो निमाणो दीस आशिल्लो आनी त्या दिसा बिल पास जाता काय ना सगळ्यांक धाकधूक आशिल्ली सगळे वचून आमचे म्हालगडे लोकसभेन बशिल्ले आनी शंकरराव चव्हाणान बिल मांडलें आनी एकमतान पास जालें कोंकणी मणिपुरी आनी नेपाळी ह्यो तिनूय भासो संविधानाच्या 8व्या परिशिश्टान गेल्यो आमी मागीर आझाद मैदानार एक सुवाळो मनयलो आज कितें जालां आज उठ्ठा सुट्टा तो कोंकणी आड उलयता एक लक्षांत धरात कोंकणीची शक्त आमी जाणटे जाल्यार कोंकणीची शक्त म्हजे फाटल्यान आसा ही सगळी कोंकणीची शक्त ही इतलीच न्हय उलो मारीत जाल्यार हजारांनी लोक धांवत येतले पूण ताची आतां गरज ना कारण कायद्यान कोंकणी राजभास आनी राष्ट्रभास हिंदी बिंदी अशी एक समजू नाका 24 राष्ट्रभासो आसा कोंकणी ही 15वी 15, 16, 17 आनी मागीर आनी भासो तातूंत आस्पावीत जाल्यो आनी आज 24 भासो संविधानांत आसा आनी कोंकणीक आतां कोणूच फाटीं ओडूंक शकचो ना कोणाक तितली कापाजदाद ना केल्लें जाल्यार तेन्नाच 87 आतां न्हय आतां कोंकणी आनी कोंकणी सर थोडे संघटना आहा पळय रोमी लिपी सुद्दां इन्वॉल्व करचें म्हणून मागतात ताजेर तुमचो विचार कितें जालें पयर ताका मुख्यमंत्र्यान जाप दिल्या हांवें म्हजे परेन लेख बरोवन तांकां जाप दिल्या आनी आनीकूय जर आक्रमण जायत जाल्यार म्हजे कडेन शस्त्र आसा ते हांवें अजून भायर काडूंक ना ते सुदर्शन चक्र हांव तांचेर सोडटलो इतलें लक्षांत धरात सो तुमी फुल्ली प्रिपेर्ड आहा सामको तयारीन आसा एका पांयार उबो ताणें फक्त ते काडूनच भायर हांव म्हजें सुदर्शन चक्र काडटा म्हजें दुसरें नांव श्री कृष्ण थँक्यू सर प्रतीक